ट्रान्सफॉर्मिंग गोवा अशें जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना एक्चुली कितें गोंयांत नवें घडटा हो आमकां उत्सुकता आसता. गोंयांत 5 रिवर आसा, मेजर रिवर जेन्ना म्हणटा, आनी आमी जे रिवरीन आसा ती म्हळ्यार मांडवी रिवर. आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा ही मांडवी रिवर आनी लायफलायन ऑफ गोवा जशें म्हणटा. आनी हांगासर जावपी घडामोडी तितल्योच इम्पॉर्टंट आसता कारण हे कॅपिटल सिटीक सुद्दां कॅटर करता, पणजे हांगासर. पूण सद्या आमी आसा चोडणा ते रिबंदर ही जी फेरी रूट आसा थंयसर हो खूब इम्पॉर्टंट इकॉनॉमिकली आनी गोंयच्या जे वॉटरवेज आसा त्याच्या प्रमाणे हो खूब इम्पॉर्टंट वॉटर रूट आसा. कारण हांगासर असंख्य म्हळ्यार चोडणा, मया, बिचोले, सांखळे अशे कितल्याशाच वाठारांतले लोक डेली दिसपट्ट्याचेर आपले ट्रॅवल करता. आनी हे जेन्ना वॉटरवेज म्हणटात तेन्ना ही इम्पॉर्टंट आसा बिकॉज ऑफ इकॉनॉमिकली म्हणटा तेन्ना खुबशे लोक हांगासर कामाक येता जोडपा खातीर आनी तांच्या खातीर टायम कन्ज्युमींग तितलोच जाता. हे जेन्ना लक्षांत येयलें सरकाराच्या तेन्ना सरकारान हांगासर एक नवीन योजना करपाचें थारायलें जाच्या बद्दल आमी उलोवपाचें आसा. ताज्या पयलीं आमी ब्रीफ सांगता. सद्या एका रोरो फेरीचेर आमी आसा, द फर्स्ट एवर रोरो फेरी ऑफ गोवा रायट नाव आमच्या फुड्यान आसा आनी ताचें नांव आसा द्वारका. म्हाका खरेंच खूब आवडलें द्वारका हें नांव. जेन्ना कृष्णा बद्दल जेन्ना उलयता आमी आनी कृष्णाचें जें स्थान म्हणटा, घर म्हणटा तें द्वारका, हांगासर जेन्ना आमी रिलेट करूं शकता तेन्ना कितलें सेफ आनी कितलें बरें नांव आसा हें म्हाका खरेंच खूब आवडलें. ताचे बद्दल उलयतले आमी. पूण आमच्या बरोबर अशेंच एक व्यक्ती आसा ह्या ज्या प्रोजेक्टा बद्दल सांगपा खातीर, ह्या प्रोजेक्टाचेर चड उलोवपा खातीर आमच्या बरोबर आसा इनलँड वॉटरवेज जी नवीनूच डिपार्टमेंट सद्या जाल्लेलें आसा ताच्या खातीरूय तांकां कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटले. सुभाष फळदेसाय सर आमच्या बरोबर आसा. सर थँक्यू सर नमस्कार. सगळ्यान पयलीं म्हाका दिसता हांव नांवा वयल्यान सुरवात करता. खूब सुंदर नांव आसा द्वारका. कोणाची आयडिया आशिल्ली सर? जेन्ना म्हजे कडेन हो विशय आयलो तेन्ना हांवें खूब थॉटफुली ताजेर विचार केलो. द्वारका आनी गंगोत्री ही 2 नांवां आमी चूज केल्ली आसात कारण तातूंत भितर एक होली स्पिरिच्युअल पावर आसा. कारण कृष्णाचे जे संपूर्ण द्वारकेन भितर वाड जाली जावं बाकीचे सगळें तुमकां खबर आसा. आनी आमचे गंगोत्री म्हणून आसा ताची सुरवात जी जाल्ली आसा म्हणजे आमचे सगळे हे गंगोत्री आनी द्वारका हे एक उदकाचीच नांवां आसात. म्हणजे एक न्हंयक जावं पवित्र अशें जल आसा ताची द्वारका आनी गंगोत्री हे उगम. गंगोत्री म्हणटा उगम स्थान हिमालयाचेर सारकें. हिमालयाचेर उदकाचें उगम जें जाता हिमालयांतल्यान जाता आनी त्या हिमालयाचेर आरूढ जावपा खातीर आमकां गंगोत्री आसा. आनी द्वारका तुमकां खबर आसा की येदे व्हडली राजधानी श्री कृष्णाची. म्हणजे एक बरी नांवां अशी मेळ्ळें म्हाका, हांवेंच केली. मांडवीन आसा सद्या दोन मांडवीन आसा. म्हणजे हो विचार नांवांय आसा ती हांवेंच काडली. आनी नांवां घेतना पावसू येयला ब्लेसिंग्स आसा. उदकाचें ब्लेसिंग आहा, जल अभिषेक आमचेरय जाता. ओके. सो फुडें वयता आसतना सर रोरो फेरी, फर्स्ट एवर रोरो फेरी आशिल्लो. म्हाका दिसता एक स्वप्न तुमचें आसतलें गोंयकारां खातीर, गोंयच्या लोकां खातीर आनी तें सद्या साकार जाताना आमकां दिश्टी पडटा. कशें पळयता तुमी? हें म्हजें स्वप्न म्हणचे परस आमचें सगळ्यांचें स्वप्न आशिल्लें. आदरणीय मुख्यमंत्री हांकां जेन्ना आमी विशय सांगलो तेन्ना तांकां म्हणजे तांच्या चेहऱ्याचेर जें स्मित हास्य आयलें की बरी संकल्पना आसा आनी आमी गोंयांक भितर बरी सेवा दिवपाक जाय म्हणून आयज हें सगळें साकार जावपाक शकलें. पूण हें सगळें साकार जाता आसतना आमकां दुसरो एक म्हत्वाचो व्यक्ती म्हणजेच आमचे विक्रमसिंग भोसले डायरेक्टर आसात. तांणी हे संकल्पनेचो विचार केलो आनी फुडें व्हेली. ताजे बरोबर आमकां बरो आमचे बरोबर ऑपरेट करता ते विजय मरायनाचे मालीक जे बाबा सूरज हे जे गोंयचे अंटरप्रेन्युअर्स आनीक ही सगळी सेवा जाल्ली आसा ती गोंयान भितर जाल्ली आसा. मॅन्युफॅक्चरींग गोंयान भितर जाल्ली आसा. ईच एंड एवरी कंपोनंट ऑफ दीस रोरो फेरी इज मेड इन गोवा. मेड इन इंडियाच न्ही, मेड इन गोवा. सो ही फेरी सद्या गोंयची फेरी सुद्दां म्हणू शकता इन एवरी सेन्स. बरोबर, इन एवरी सेन्स. बट आतां इंजिन्स आसात ती हांगा जायना, ती आमी भायल्यान खंयचे हाडल्या. बट ऑल दॅट बिल्ट असेंबल्ड अँड बिल्ट इन गोवा बाय गोवन्स यू नो. सो म्हाका ही गरज आशिल्ली सर सद्या. कारण ज्या तरेन आमी पळयता चोडणा हो भागांतल्यान ज्या तरेन जे व्हेइकल्स येतालो, ट्राफीक जातालो, गरज आशिल्ली सद्या ही. अत्यंत गरज आशिल्ली. आमी सकाळ फुडें जर चोडण भागान भितर त्या सायडीन गेले जर जायत कारण मेन सिटी आसा जी मेट्रोपॉलिटन सिटी म्हणपाक शकता आमी. राजधानी आसा ह्या सायडीन आमचे पर्वरी किंवा पणजे आसतले लोकांचे खूब रहदारी आसा आनी ह्या रहदारीक आमकां जर इक्वीप करपाक जाय जाल्यार बरी जावपाक जाय, फास्टेस्ट जावपाक जाय, तातूंत भितर सेफ्टी आसपाक जाय, तातूंत भितर कम्फर्ट्स आसपाक जाय. दीस फेरी इज इक्विप्ड विथ ऑल दीस मॉडर्न टेक्नॉलॉजी, दी बेस्ट ऑफ दी कम्फर्ट्स, बेस्ट ऑफ दी सेफ्टी आनीक विथ अ स्पिडी. हे 4 पॉयंटाचेर आमी चलता. आनी 5th इज कितें आसा हांगचे जे फ्युअल कंबशन जावन जे कार्बन फुटप्रिंट्स आमकां मेळटात एनवायरमेंटाक ताचेरूय आमी विचार केल्लो आसा. आनी बेस्ट ऑफ द इंजिन्स दॅट वी हॅव पूट अँड
अर्लियर जर 6 फेरी चलयतालो जो कितें जातालो ताच्याकय तिसरे वाट्यांनी फुटप्रिंट्स कार्बन फुटप्रिंट्स जातले. सो इन अ वे वी आर अर्निंग अ कार्बन क्रेडिट्स टू अस विथ दिस कायंड ऑफ Environment चा पूर्ण खेळ घेतला. अभ्यास करून काय. आनी सेकंडली आमकां पयलींच्या कन्वेन्शनल फेरीक भितर बसपा जागो नाशिल्लो, उबे रावताले, गडगड घालीत वताले. जे पळय वाहनां वतात तांकां सामकें एक्सपर्ट जावचें पडटालें. कोणी एक बायल मनीस चलयता जर जाय तें बंपर लागपाक जाय आशिल्लें. आयज ह्यो सगळ्याचेर आमी विजय मेळयलो आसा. म्हणजे विजय मरायणान ह्या सगळ्याचेर विजय मेळयलो आसा. आनी इमर्जन्सी पसून जर हातून भितर जालें कोणाकय जाल्यार आमकां मॅडिकली ट्रेन्ड पर्सनल हांगा आसतलो. एखादे वेळ कोणाक हार्ट अटॅक बी आयलो जर जायत जाल्यार आमी CPR सारकी एक मशिनरी आसा ती मशिनरी ताका यूज करून ताका रेस्क्यू करतले, रिवायव करतले आनी मागीर हॉस्पिटलांत वचपाचें सेफ्टी आसतलें. हांगा आमी जशें एरोप्लेनान बसले नंतर जशें अनावन्समेंट जाता ते पब्लिका खातीर अनावन्समेंट जाता. आमकां इतकेंच मेंटेन करपाक जाय की शिस्तीन आमी आयले, शिस्तीन आमी गेले. हांगा जेन्ना आमी ही फेरी लायतले ताचे फायदे कितें आसात ते पळया तुमी. जेन्ना ही फेरी खंयच्याय एका डेकाचेर खंयच्याय एका रॅम्पाचेर लागतली त्या रॅम्पाचेर लागता तेन्ना 1-2 मिनटां भितर इतके 40 व्हेकल 4 व्हिलर्स आनी जर 16 4 व्हिलर्स आसत जर जायत 2 मिनटां भितर ही खाली जातली. हांव आमच्या कॅमेरामॅनाक जस्ट सांगपाक सोदता, आमचे जे लोक पळयता हे जे तुमी पळयता हांगासर जे मार्किंग केल्लें आसा तुमकां दिश्टी पडटा हे 4 व्हिलर 2 व्हिलर आनी ह्या सायडीक परत 4 व्हिलर. सो दोनाय सायडीक म्हाका दिसता 4 व्हिलर लागतल्यो. दोनी सायडीन 4 व्हिलर्स अशे 8-8-16. म्हणजे रिक्वेस्ट इतको आसा की प्रत्येकान हांगा एक लायनीन रावचें न्ही. एक गाडी हांगा गेली, एक गाडी हांगा आयली. आमी थंय बी तशेंच केल्लें आसा. आमचो जो पळय रिबंदर आमी हें केल्लो आसा, बफर झोन केल्लो आसा पार्किंगाक, तोय तसोच केल्लो आसा. ते येतले आनी सरळ वतले हांगा. म्हणजे दुसरें म्हणजे सेफ्टी ऑफ पॅसेंजर. तुमी पळयल्यार झेब्रा क्रॉसींग आसा, हांगच्या वेल्यान फक्त आमचे पॅसेंजर चलतले. तातूंत भितर कोणी फाटल्यान येवन डॅश दिली बी कांय ना. जो पयलो मुखार येतलो, पयलो 4 व्हिलर घेवन येतलो तो थंय वतलो, दुसरो येतलो तो हांगा वतलो, मदीं 2 जाण स्कुटरवाले येतले ते येतले. म्हणजे ऑल ऑफ देम सायमल्टेनियसली वील गो. ते थंय टर्न जावन हांगा येवन दारार रावचे ना, थंय वतले आनी थंय रावतले. फर्स्ट इन फर्स्ट गो. सो आतां ज्यो फेरी तुमकां आमी उबे रावल्या तशेंच ऑपोजीट आमच्या हांगासर एक दार आसा, त्या दारांतल्यान स्ट्रेट भितर काडप, हांगासर रावप आनी ह्या दारांतल्यान डायरेक्ट दारांतल्यान गेले. फेरी तशीच जेन्ना सुरवात जाली ती डबल इंजीन आसा. आमच्या सरकार जशें डबल इंजीन तशें ती डबल इंजीन दोनी सायडीन वता. हांगच्यान सुरू गेली ती हांगच्यान हाका टर्न मारचे ना, टर्न घेवप ना टर्न फेरयेन. घेवप ना. म्हणजे तुवें स्टार्ट केली 5 मिनटां भितर थंय पावली, थंयच्यान स्टार्ट केली 5 मिनटां भितर हांगा पावली. द स्पीड ऑफ दिस टू कवर अप द डिस्टन्स बिटवीन रिबंदर टू चोडन इज 5 मिनिट्स एट इट्स हायस्ट स्पीड. 5 मिनटांनी पावतली. चडान चड 7 मिनटां. मदीं कितें जर रफ सी आसा जाल्यार 7 मिनटां. 7 मिनटांनी पावली, 2 मिनटां भायर वचपाक सगळें एम्प्टी करपाक आनी 2 मिनटां भरपाक. म्हणजे 10-12-13 मिनटां भितर ही फेरी आसा ती दुसऱ्या एंडार पावता. तुका केन्नाय हांगा रिबंदर आयिल्लो मनीस म्हाका दिसता की 12-13 मिनटां वयर उरचो ना, तो दुसरे वटेच्यान पावतलो. सो आतांचे जे फेरीज आसा सद्याच्यो ज्यो फेरी चलता म्हाका हितूर 4 कार जाता. म्हाका दिसता 4 गाडयो जाताल्यो अशें म्हाका दिसता. 4 गाडयो 4 जाताल्यो. कारण त्या स्कुटरवाले बी लायले जर जायत केन्नाय 2 केन्नाय 3 अशेंय जातालें. कारण स्कुटर येवन वाटेर लागल्यो, बेशिस्तीन लागल्यो जाल्यार तें सारकें जायनाशिल्लें. तिका वेटींग बीन अशें आसतलें का भरली का सोमतीच वयतली का टायमींग अशें कितें? ना, आमी पळयतात की ती पीक आवर्सान भितर ती चडान चड हाफ ऑफ ती ताजी कॅपेसिटी जाली ती वतली. कारण दुसरी चालूच उरतली न्ही. एखादे वेळ हांगा भरली ना आनी दुसरे वटेच्यान भरली जर जायत जाल्यार दोनी ऑफ हे मेळपाक जाय न्ही. हांगा पावचे पयलीं हांगा ही सुटपाक जाय. सो ते कंपल्शन आसतलें. एक वेळार आमी फुल्ली युटिलायज जावचे ना ती. म्हणजे आमी भरूनच सोडटले अशें म्हणून रावले जर जाय जाल्यार दुसरे वटेचे आसा ताका त्रास जातले. सो भरपाक टायम लागतलो तसो. हें भरपाक आमकां टायम न्ही. म्हणजे आमी बिजी हाजेर घाल्ले आसा. म्हाका दिसता की पीक आवरान भितर बरें जातलें. मदल्या आवरान भितर एखादे वेळ ती हाफ करची पडटलें आमकां. डिझायन पळयता म्हाका दिसता वन ऑफ दी फायनस्ट डिझायन. आमी फुडें आसत मागीर आमी भितरूय वचपाक आमकां मेळटलें. डिझायना बद्दल सांगा कितें कितें आसा आनीक हांगा. So I would like Mr. Suraj to explain about the design part of it, because he has one who has put in his heart and soul. He has made all the research on this and he has built such a beautiful vessel. So your company has designed this models. We are the owners, so it has been designed by a design firm in Goa called Nirmon Designs, and it has been built in Goa and owned by a Goan. And from a design point of view, because this particular route is one of the highest traffic routes and you have a draft limitation of about 1.3 meters, that is why this shallow draft design was created.
Now, sir's vision was that the turnaround time has to be brought as low as possible. That is why we have installed thrusters from Europe, that's from Hydromaster, which is a 360-degree movement. So that gives a good turnaround time. Propeller, the thrusters will have a 360-degree movement. Yes. So it can move automatically on the spot also. Yes, so the ferry boat does not need to turn. The entire propulsion turns on its own axis and the ferry boat moves in that direction. So the advantage is the vehicle in the ferry also, since being double-ended with two ramps, comes in and goes out. So even the vehicle doesn't need to turn and even the ferry boat doesn't need to turn. So that saves a lot of time for the commuter. And what about the high current? If there is a high current in everything, the propeller or the thrust will maintain the ferry position. So these thrusters have a vertical axial movement. It can move up and down on its own axis. So the moment you want more thrust, then with the remote in the wheelhouse, the captain will lower the propellers deeper into the water and give you more thrust. And being high performance engines, already the power is such that any kind of cross current in all the high tides and low tides of the entire year, it can easily be controlled. सुपर. म्हाका ही टेक्नॉलॉजी अजून पर्यंत सर पूण म्हाका सांगा ही असो मॉडल आनी इंडियन आसा खंयसर? I don't know, but he will be able to. Is there any this model is there in India? There are Roro ferries which have been introduced in Northeast. Same model. Kochi. Not same. I don't believe that anybody has gone for vertical axial movement of the propellers. Everybody has gone for a thruster for 360-degree control and maneuverability, but giving a vertical axial movement so that you can get higher thrust when you want, lower thrust when you come close to the ramp. This kind of technology has not been adopted by anybody to the best of my knowledge. And it can be used for the high tide and low tide according to their this thing also. Sir, म्हाका दिसता तुम्ही अदर एक गोष्ट सांगली की ट्रेनिंग जो आसा ऑफ द पायलट बिकॉज आमी तुमी एक म्हळें की नंबर ऑफ आवर्स कंप्लीट करपाक जाय विच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट कारण अशे तरेचे जेन्ना इक्विपमेंट किंवा अशे तरेचो मॉडल यूज करता तेन्ना सेफ्टी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट सो कशें दवरला तुमी हेजें ट्रेनिंग बीन सर? ना आमी जेन्ना सुरजाक विक्टर मरायनाक सांगलें की वी वॉन्ट द व्हेरी ट्रेन्ड आमकां व्हेरी सेफ कॅप्टन हांगा जाय कसलेंच हें जावपाक जायना देन ही सेड डॅट इट इज मॅन्डेटरी टू हॅव at least 100 hours of experience on this vessel आमकां जाय म्हणून आमी फॉर लास्ट 1 month आमी पोस्टपोन करताले त्याच खातीर दॅट ही हॅज टू कंप्लीट विदाउट द पॅसेंजर 100 hours ऑफ हीज एक्सपिरियन्स ऑन दीस सो 100 वरां केले नंतर आयज तुमी पळयलें की 2 फेरी आमकां गंगोत्री आनी द्वारका आमकां दिसताल्यो त्यो आपडटा म्हणून आनी त्यो ऐन वेळाचेर 4-5 मिटराचेर टर्न जाल्यो. आमचे हे बाकीचे जे पळय आहा न्ही तांकां तसो टर्न अरावंड टायम तांचे कडेन कंट्रोल जायना सो द कॅप्टन इज म्हणजे जशे विमानाचे पायलटांक अमके आवर्स मॅन्डेटरी आसतात तांचे एअर फ्लाय आवर्स तशीच हांगा वॉटर तातूंत भितर तांकां ते आसात अँड दे आर व्हेरी हायली पेड हायली म्हणजे स्किल्ड इन दॅर ओन म्हणजे तांकां इंजिनाची संपूर्ण म्हायती आसता केन्ना कितें करप. आतां तुमी पळयल्यात ते म्हणजे प्रोपेलर किंवा हें आसा ते थ्रस्टर्स ते भितर वतात आनी मागीर ताजो इम्पॅक्ट ताका स्टडी रावपाक जाय म्हणजे सायक्लोनीक विंड आयले जाल्यार तें स्टेबल कशें उरपाक जाय वॉट डिझायन असं म्हाका दिसता की ताजेर लॉट ऑफ रिसर्च इज गॉन इन टू हीज मॅन्युफॅक्चरींग युनीट. सो आतां सद्याक कितल्यो रोरो फेरीज आसा गोंयांत सर? Right now we have only 2 Roro ferries and these Roro ferries are procured on our request. He has built it only specially for this. And government has not invested in any of these machines. He has built at his own cost and we will be hiring his machines. आमचे टिकेट करपाक हें करपाक ते आमचो वर्कफोर्स आसतलो. लेटर ऑन वी वील डिझायन अँड वी वील सी इफ टिकेटिंग करपाक जे इनलँड वॉटरवेज डिपार्टमेंटाचे हांगासर लोक आसतले आमचे लोक आसतले तातूंतल्यान आमी रेवेन्यू जनरेट करपाक पळयतात. आमकां दाखोवपाक जाय आशिल्लें आमच्या सरकाराक किंवा आमचे एडमिनिस्ट्रेटीव हे आसा पळय न्ही ब्युरोक्रेट्स समटायम्स ब्युरोक्रेट्स अशें केन्ना येता तेन्ना आमचे इन्कम आनी एक्सपेंडिचर पळयतात. रायट नाव what expenditure that we make is 76 crores, what income that we get is around 50 to 55 lakhs. It is not even 1%. And most of the time, आमच्यो जो files वतात, because of this reason, imbalance expenditure आणि हे होवपाक जाय ह्या हाजेर करताले म्हणून आमी बारीक बारीक लायतात चार्ज लायतात ते खूब लोकांक दुखतात कळ्ळें न्ही. पूण लोकांनी एक हें करपाक जाय की आमी नॅनो कारान वचनात की खंय आफटल जाल्यार दुकोड जातलो म्हणून आमी वता जेन्ना मर्सडीज आनी ऑडीन तेन्ना थोडोसो जर लागलो आमी म्हणना की तुमी व्हडलें कितें 5 रुपया 10तले 5 रुपया आमी काराचेर वाडयले जर जाय जाल्यार हांगा आंदोलनाची भाशा जाता बरोबर न्ही. तुमी
आंदोलन उलयलें म्हणून आमी आतां क्रिटिसिजम पार्टाचेर, कारण खुबशे क्रिटिसिजमूय जावपाक लागले की तुमचे प्रायसा खातीर देंवोवपाक जाय, चडोवपाक जाय. तुमचे कडेन खुबशे पावले आसतले लोक उलोवपाक बीन. सो सद्या प्रायसिंगाचेर उलयता. सद्याची प्रायसींग कशी आसा फॉर म्हाका दिसता लोकांक खातीर फ्री आसा, टू व्हिलरीक सद्या फ्री आसा, कितें आसा? टू व्हिलरांक आमचे फ्री आसा. म्हणजे हांवें टू व्हिलरांक पयलीं घाल्लें, पूण आमचे जे मुख्यमंत्री आसा तांकां दिसपाक लागले, कोणी तरी तांकां येवन निवेदन दिलें, ताणें म्हणलें टू व्हिलरां वयल्या काडात. मागीर परत फूल सगळी फायल आमी मूव केली. एक टू व्हिलराक आमकां 5 रुपया पसून तांणी येता वता आसतना दिल्ले जर जाता जाल्यार म्हाका दिसता की एका वर्सा भितर असली आनी एक रोरो फेरी येता आशिल्ली 5 रुपयांनी. आमी जे इतले कॉम्प्युटर करता एका वर्सान एका वर्सा भितर आमकां दुसरी फेरी येवपाक शकताले. पण नशिबा म्हणजे लोकांचे एक वेगळे तरेचे आसा की आमी आयलंडर एक तर पूल बांदून दिया नाल्यार फ्री सेवा दिवा अशें. कांय लोकां कडेन उलयतालो, दे वर ओके विथ दी 5 रुपीज की जर मेळटा आमकां सर्विसीस जाल्यार तांचे ते जाय म्हणटा ताजें पेपरांनी खंय तुमी हाडटात, नाका म्हणटा त्या 5 जाणांचे तुमी पेपरांनी हाडटात. जाय म्हणून 100 जाणांनी सांगलें तें केन्ना पेपरांनी म्हाका दिसलें ना. आतांच कोण आयिल्ले की ते मागीर आमी हांगा खूब बरो नासलो मनीस कसो वतलो. आमी ताजेर सगळे उपाय काडपाक शकतात. एखादे वेळ स्कुलाच्या भुरग्यांची व्हॅन येता जर जायत निश्चित प्रमाणेन आमी तांकां कन्सेशन दितले, बेस्ट ऑफ दी पयलींचे रेट्स दितले आमी तांकां. पूण तांणी हाडली जाल्यार पण पयले 15 दीस तरी पळया न्ही कशें ती ट्रायल तरी करुया कितें जाता. एक्झॅक्टली. हांव रिक्वेस्ट करतां तुमच्या माध्यमांतल्यान आयलँडर्स आसात तांणी पयलीं ह्या सेवेचो लाभ घेवचो. ते कम्फर्ट आसा जाल्यार मागीर आमी परत बसुया आनी परत रिडिजायन करुया. सो सद्याचे जस्ट हांव लोकांक कळपाक जाय म्हणून सद्या टू व्हिलर आनी लोकां खातीर फ्री आसा सद्या खातीर. आनी जी 4 व्हिलर आसा तांकां म्हाका दिसता 10 रुपया आशिल्ली ती 15 रुपया जाल्या पर वे. इफ तांणी पास काडले जाल्यार. आनी एखादे वेळ कोणी टुरिस्ट बी येता आनी कोणी येता दुसरो एक वेळाचो येता ताका 30 रुपया. सो म्हाका दिसता ताजेरूय खुबशे जाण उलयता की हे एकदां समजा येता आठवड्यान एकदां घरा वचपी आसता कितें आसता, सो तांकां जर 30 रुपया ते कमी करपाक जाय असो एक मुद्दो आशिल्लो. ते कशें पळयतात तुमी? ताजेर उलोवप कितें जाला? म्हाका दिसता की आमी आयज 30 रुपया मोडप कोणाक अशक्य आसा. 1998 ह्यो रेट्स लायिल्ल्यो ताजे नंतर केन्नाच जालें ना. ताजे नंतर फक्त टू व्हिलर आसा तांचे रेट्स काडले, टू व्हिलराक फ्री केली. 1998 हांव जेन्ना नोकरी करतालो की म्हाका दिसता की म्हाका तेन्ना 7,000 कितली सॅलरी आशिल्ली. आयज तो 7,098 आतां ते 7,000चो मनीस आयज कमीत कमी म्हाका दिसता 1 लाखाच्या वयर गेला न्ही. 30 वर्सां जाली ताका. 36 वर्सां 89 म्हणटा तुमी ना 98 साधारण 27 वर्सां जालीं. 27 वर्सां पर्यंत 1 रुपया वाडयलो ना. 27 रुपयांनी वर्सांनी जर 5 रुपया वाडयले जाल्यार म्हाका दिसता कोणाक गोंयान भितर 30 रुपया कोणाक एफोर्ड जायना. जर तुमी ते 30 रुपयाचे सोडून व्हडलो रावंड घेवन गेलो जर जायत निश्चितपणान तुमकां 200 रुपया लागता न्ही आनी वेळ चड लागना. आनी समजोवपाची गोश्ट आसा ही, कितें तरी चेंज जाता, बदल जाता आनी बऱ्या खातीर जाता. आनी आमकां ह्या बदलांतल्यान दुसऱ्या मार्गाचेर करपाक मेळटा. आमकां तर सांगलें गेलें वता की आमकां दुसरे सायडीचे जे पळय पंचायती आसा तांणी निवेदनां दिल्या की जर एखादे वेळ हांगा लोक आंदोलन करता जाल्यार आमकां हाडून दिया, आमी पॅसेंजराचे पसून पयशे घेवपाचे आमी कन्विन्स करता आमच्या लोकांक. हय न्ही. हे उलोवप जाला ऑलरेडी, लोक आयल्या खूब कडच्यान आयल्या की आमकां रोरो फेरीच जाय. हय न्ही. हांगा जर एखादे वेळ आंदोलन बी जालें जर जायत आमकां मागीर पर्याय उरपा ना. पयलींची सेवा हाडपाची, पयलींच्यो ज्यो कन्वेन्शनल फेरी आहा त्यो घालपाच्यो आनी ही दुसरी कोणाक मागता ताका दिवपाची. बरोबर. म्हाका दिसता एक खूब फायदेशीर आसा, विन विन सिच्युएशन दोगांय खातीर आसा एक्चुअली ही गजाल सर, की लोकांक जंय 15 मिनटां 20 मिनटां रावची पडटाली प्लस ट्रॅव्हलिंग टायम आसतालो तो आतां तुमी 5 ते 10 मिनटांनी पावतले. ही सर फक्त समजोवपाची गोश्ट आसा. म्हाका दिसता सिटींग सिस्टमूय आसा, आमी तेजेरूय उलोवया. सिटींग सिस्टम आसा ती सुद्दां AC केल्ली आसा सर. म्हाका दिसता आनी एक गोश्ट जी म्हाका एक विचार आयलो तो म्हणजे वंदे भारत जी ट्रेन सुरू केल्ली आसा त्या धर्तेचे सिटींग अरेंजमेंट म्हाका दिश्टी पडले सर. तशें आसा पळयतात आतां लोकल पयलीं पॅसेंजर ट्रेन्स कश्यो आसताल्यो आनी कितल्यो डर्टी आसताल्यो आनी वंदे भारत केली. तुमी प्रायसीस तेच मागपाक शकनात. पळोवपाक शकता ही सीट्स जी आसा ती कितली कम्फर्टेबल आसा. फक्त हांव मागता लोकां कडेन ही सगळी सिटां तशीच दवरात, कारण इतली सुंदर दिश्टी पडटा पळोवपाक. आमी फक्त उलोवपा खातीर किंवा ह्या रोरो फेरीचे एडवर्टिजमेंटा खातीर सांगिना, कारण एक गोश्ट आमी सदांच म्हणटा की ही ज्यो सगळ्यो गोश्टी आसात त्यो आमच्यो स्वताच्यो, कारण आमच्या टॅक्स पेयरांच्या पयशांतल्यान थोड्यो गोश्टी केल्ल्यो वता. सर ही जेन्ना तुमी पळयता अशा टायपचो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें दिसता, कारण तुमी सद्या मिनिस्टर आसा, कशें पळयता? नाही, हे सगळें शक्य जालें कित्याक लागून तर आमचे म्हणजे खूब बरे तरेन लोकांक सेवा दिवपा सारको मुख्यमंत्री आसा.
आनी तांच्याच विचारांतल्यान हें आयलें की लोकांक बरे कम्फर्ट्स मेळपा सारकी तुमी सिटींग वेवस्था करात. आमी जेन्ना पळयतात तेन्ना अशे प्रकारचे आमकां सुविधा मेळनात. लोक उबेच वतात, लोक भिजतात, लोकांक पावस लागता, अशे प्रकारे जेन्ना वतात तेन्ना म्हाका दिसता की आमी आयज पळय हांगा तुका कंप्लीट टोटल AC कोच आसा हो, जशें विमानान बसल्या भशेन ती सुविधा आसता आनी इतले फास्ट तुमकां उदक पळोवपाक मेळटा. म्हणून आमी आतां ती पॅसेंजरांक पसून टुरिस्टांक आमी 50 रुपया म्हणल्यार ओन्ली टू डिस्करेज टुरिस्ट जर येवन हांगा बसत रावले जर जाय जाल्यार लोकल्स आसा तांकां प्रॉब्लम जातले. म्हणून आमी म्हणल्यार की 50 रुपया दिवपाचे आसा. टुरिस्ट ऑपरेटर कितें करतले, थंय गाडी दवरतले, ती बस सोडटले आनी हांगा वचून बसा म्हणटले आनी परत पावट मारून या. सिटां सगळी भरलेलींच उरतलीं वचपाक येवपाक. सो तुमकां येवपाक जाय जर जाय यू वील हॅव टू स्पेंड. म्हणून ते डिस्करेज करपा खातीर आमी केल्या. सो पूण मागीर सर एक गोश्ट आत्तां जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्साक विचारले गेले की ट्युरिस्ट आनी लोकल हाज्या मदीं जे मेकॅनिझम आसा सोदपाचो ताजेर विचार केल्लो आसा कितें? आमी म्हणटले की टुरिस्ट म्हणले नंतर एक अजून पर्यंत आमी सुरवातीक टुरिस्टांक अजून करचे ना. जर टुरिस्टांचो फ्लो वाडपा लागले जर जाय जाल्यार वी वील एडॉप्ट टू इट अँड वी वील रिक्वेस्ट दी आयलँडर्स टू कॅरी देअर ID कार्ड. वन हू डजंट हॅव अ ID कार्ड वील हॅव टू पे. मागीर तातूंतल्यान आमी वेगळे वेगळे हें दवरतले, निकश दवरतले ते आमी मागीर उलयतात की आयलँडर्सांक केन्नाच टुरिस्टांक लागपा जायना, ती फीज लागपा जायना हाचें आमी पळयतले. सो इतलोच सांगपाचो तात्पर्य की ट्युरिस्ट जे येतात तांच्यांनी विनाकारण आपल्यो गाडयो पार्क करून दवरपाक जायना किंवा बसून रावपाक जायना, जाणे करून लोकल्स जे येतात तांची असुविधा जावपाक जायना. म्हणून हो सगळो निश्कर्श काडलेलो आसा की बाबा ट्युरिस्ट येतले तांकां थोड्या प्रमाणात पे करचे पडटले, वीच इज ओके सेन्सिबल आसा की गोश्टी जेन्ना लोकां खातीर जाता तेन्ना लोकांनी बरे तरेन आनी लोकां खातीर यूज जावपाक जाय. सर फुडें वयता आसतना म्हाका दिसता की एक आमी पळयलां की हाजे जे डिझायन आसा परत त्या डिझायनाचेर उलयता, कारण एकी कडेन बसल्या उपरांत तो समतो टर्न जावन दुसरे कडेन वचूंक शकता बीन सगळ्यो गोश्टी. हो डिझायन आनीक म्हणजे हो प्रोजेक्ट आनीक खंयचे वॉटरवेजान यूज जातलो आनीक खंयसर? डेफिनेटली आमी वी आर एक्सप्लोरींग अँड विजय मरायन इज ऑलवेज ओपन ऑर सिमिलर कोणी मॅन्युफॅक्चरर आसा वी वील गिव दॅम द डिझायन. इफ सपोजींग इफ यू वॉन्ट ships or vessels like this without आमचे 4-wheeler बी घेवपाचे ओन्ली पॅसेंजर्स, then we can comfortably take the boats. कळ्ळें न्ही, ते करपाक जाता आमच्यांनी. वी वील once again we will go and explore all the possibilities how Kerala is, I think, have a much advanced technology and they have been using this waterways to the best of their capabilities and they earn revenue. Something better than that with our additional research work will go and we will design such vessels wherein it will fetch revenue for the tourism industry here. So waterways आसा आनी आतां आमकां इनलँड वॉटरवेज म्हणटा डिपार्टमेंटाचें नामांकरण जाल्लें आसा आनी हें डिपार्टमेंट स्वतंत्र जाल्लें आसा. हें डिपार्टमेंट पयलीं कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साच्या अंडर 2 जाण मिनिस्टर आसताले. एक हांव लोवर लेवल मिनिस्टर, म्हज्या कडेन हायर लेवल मिनिस्टर. ताची सिग्नेचर जाले शिवाय आमचे प्रपोजल जायनाशिल्ले कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचे. सो समटायम्स इट वॉज अ हर्डल. आतां माननीय मुख्यमंत्र्यांनी तांचे हें आसा ते सेपरेट काडले आसा. तांचो स्कोप ऑफ वर्क, आमचो स्कोप ऑफ वर्क आनी इनलँड वॉटरवेज म्हणटा ते एक बिगर डिपार्टमेंट केल्लें आसा. दॅट वील अगेन बुस्ट आमचे वेरियस प्रोजेक्ट्स. सर आतां एक गोश्ट आमी आतां पळयता की चोडणा टू रिबंदर ही फेरी सर्वीस आसा. एक आशिल्लो रूट चोडणा ते पणजे रूट आशिल्लो मदीं एकदां. सो तशा तरेचो कितें सुरवात करपाचें कितें प्लेन आसा, बिकॉज येदी व्हडली फेरी आसा आनी हे येदे व्हडले वॉटरवेज टॅकल करपाक शकता अशें दिसता. हांव आतां हें पयलीं म्हणटा आय वूड लायक टू टेक अ रिव्यू ऑफ दी ऑपरेशन्स, हाव एक्झिक्युशन टेक्स प्लेस and then we will come to this point. We will suggest certain changes in this if you would like to employ. अशें कांय जावचें ना. चोडणा ते तुवें पणजे गेलो आनी लोक 5 पयशे दिवचेच ना जाल्यार फुडें कशें वतलें. आमकां हांगा पळोवपाक जाय की लोकांक समजावपाक जाय. आमकां बरे तरेन इकॉनॉमी वाडोवपाचें जालें जर जाय, लोक चड विजीट ह्या आयलँडाचेर करपाक जाय जर जाय, टुरिजम एक्टिविटी जावपाक जाय, ती मॉनिटायझींग जावपाक जाय, सगळें फुकट केलें जर जाय जाल्यार मागीर आनी इकॉनॉमीक ग्रोथ कशी येतली. आमकां इकॉनॉमीक ग्रोथ जर पळोवपाक जाय जर जाय वी हॅव टू म्हणजे खंय तरी पयशे मोडचे पडटले. बरोबर. तुमी आमी सद्या आसा पळयता, तुमी दिसतलें तुमकां की बऱ्या तरेच्या हायटेक ट्रेनीन आसा किंवा खंयच्या तरी बऱ्या आमी रुटाचेर आसा. बट ही आमची गोंयची नवीन रोरो फेरी सद्याक आमी आसा आनी आमच्या बरोबर आसा जे आमचे मिनिस्टर आसा तांच्या बरोबर आमी उलयताले आनी एक वॉक थ्रू घेतालो कशें कितें आसा तें. सर आमी जस्ट भायर वचून आमकां बाकीचे थोडे कितें आसा तें दाखोवपाक शकता, ज्यो स्टाफ रूम आनी बाकीच्यो गोश्टी
सो जेन्ना आमी येदी व्हडली इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणटा सेफ्टी इज ऑल्सो कन्सर्न. सो सेफ्टी बाबतींत कशें पळयला तुमी ह्या गोष्टीक कितें कितें आसा सर? आमी सेफ्टीच्या बाबतींत तुमी पळयलें जर जाय जाल्यार एवरी पॅसेंजर्स वील हॅव दी लायफ जॅकेट. प्रत्येकाक लायफ जॅकेट हें मॅन्डेटरी आसा हांगा गेले घेतले नंतर. दो देर आर नो सेफ्टी हेजार्ड्स हियर इट डज नॉट लूक. पयलीं आमी वताले ते कोणाक खंय कांय खबरय नाशिल्लें. अगेन इफ यू सी लूक एट द पासेज दॅट वी हॅव, कितली गर्दी जाली जाल्यार एकमेकाचेर पडपाचें सारकें न्ही. इफ यू सी दी लेग रूम ऑफ दीस यू कॅन कॅरी अ 20-30 kgs बॅग विदीन दी. तुमी कितें सामान पसून हाडलें जर जाय जाल्यार तुमकां रस्त्यार वाटेर खंय दवरपाची गरज ना, सोडून येवपाची गरज ना. इफ यू हॅव अ बिगर थिंग्स दॅन यू हॅव अ कॅबीन, तुमकां थंय दवरपाक मेळटा. तुमच्या हातांतल्यो पिशव्यो बॅग कितें आसा तितकें हांगा दवरपाक मेळटा. सो द फेरीज आर डिझायन म्हणजे हो कंपार्टमेंट इज डिझायन जस्ट इट इज अ कम्फर्ट लग्जरियस ती. तुका हांगा जर जाय जाल्यार तुका लेडीज अँड जेंट्स सेपरेट वॉशरूम्स आसात, कळ्ळें न्ही. म्हणजे प्रत्येक बारीक गोश्ट हांगा AC आसात, व्हेरी कम्फर्टेबल. सो सर कितले पॅसेंजर वचूं शकता हांगा सर? जे प्रोवायड केल्ले आसात ते 50 सीट्स आनी ताज्या भायर 5 मिनटाची वाट आसा. आमी त्याच कंपार्टमेंटा भितर आनी 50 आमकां घालपाक मेळटात, कळ्ळें न्ही. सो हे टोटली डिझायन्ड AC कंपार्टमेंट फॉर पॅसेंजर्स. हो एक 100 कॅपॅसिटी आसा. ओवरऑल म्हाका दिसता बाकीचे सुद्दां सेफ्टीचो खूब हें केला सर. हांगासर मॅस रूम आसा, स्टाफ रूम सेपरेट आसा. सो एका सायडीक म्हाका दिसता स्टाफां खातीरूय प्रॉपर हें दवरलेलें आसा. या हातून भितर मॅस रूम, स्टाफ रूम म्हणजे खंय कोण केन्नाच कोणाकय इनकन्विनियन्स जावचें ना. तांचे जे वर्कींग क्रू पसून आसा पळय न्ही ते सगळे वेल ट्रेन्ड, वेल एस्टॅब्लिश्ड आनी त्या हातून भितर स्पेशलिटी आशिल्ले मनीस विथ ऑल देअर कम्फर्ट झोन्स दे वील बी डुईंग दीस सर्वीस. सर फेरी सर्वीस जी आसा ती सद्या म्हाका दिसता 24 hours ना, सद्या खातीर टायम लिमीट आसा. कितें आसा टायम लिमीट सर? फेरी सर्विसीस ऑपरेट करतले सकाळच्यान 7 जेन्ना हेवी ट्रॅफिक आसता, भुरग्यांक स्कुलाक वचपाचें आसा. आमी पळयतले की हाचे नंतर रिव्यू घेता 7 ते सांजचे 9 पर्यंत ही फेरी सेवा आसतली. 7च्या पयलीं आमकां बाकीच्यो फेरीज आसतल्यो, कन्वेन्शनल फेरीज, बिकॉज दीस इज अ ह्यूज वेसल. इट निड्स एटलिस्ट 10-15 वेसल्स, 4 व्हिलर्स. ते आमकां मेळचें ना. सो जर गर्दी लागता जाल्यार आमी परत एक्सटेंड करतले टायम. पण बाकीची फेरी सेवा ही आसतलीच. सो तो रुटीन पयलीं आसलो तसोच आसतलो 9 तसो 9च्या नंतर आमकां केन्नाय ती फेरी लागता. आनी इन आमचे जेन्ना पळय जात्रा आसात किंवा गरज आसा तेन्ना ही चालोवपाक जाता. आमी पळयतले 15 दिसाच्या नंतर परत रिव्यू घेतले. आवर्स एक्सटेंड करपाक जाय, अर्ली मॉर्निंग स्टार्ट करपाक जाय जाल्यार वी वील टेक अ कॉल ऑन दॅट, बिकॉज द पर्सन हू हॅज मेड दीस इज रेडी टू ऑपरेट ॲट एनी 24 hours जाल्यार 24 hours. बरोबर. म्हाका दिसता परत एक फावट तुमकां सांगपाक सोदता, सकाळी 7 ते रात्री 9 मेरेन ही रोरो फेरी सर्वीस सुरू आसतली. ताजे उपरांत जी नॉर्मल फेरीज आसा त्यो ऑपरेशनल आसतल्यो, तश्यो पयलीं आसताल्यो तश्यो. आमी सद्या हे आयज जस्ट एक वॉक थ्रू घेवपाक आयिल्ले. ही फेरी तुमी पळयली आसतली आनी वन ऑफ दी बेस्ट फेरी आजून पर्यंत आमी जी पळयलेली रोरो फेरी जी आमच्या गोंयांत इंट्रोड्यूस जाता. आयज ओपनिंग आयज जायना, 14 तारखेच्यान जावपाचें आसा. 14 तारखेर माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनीक आमचे बाकीचे सगळे मिनिस्टर्स आसतले, मोन्सेरात बाब, तांकां रिबंदर लागता. वी हॅव इनवायटेड हिम एज अ गेस्ट ऑफ ऑनर. वी हॅव इनवायटेड तुगेले प्रेमेंद्र शेट ह्या सायडीचो आमदार आसा, राजेश फळदेसाय आसतलो, अजीत आरोलकर आसतलो. जे लोकांक फेरीज लागता तांकां आमी इन्विटेशन एक्सटेंड करतलेच. पण आमचे राज्यसभेचे खासदार आमचे सदानंद तानावडे हे सगळे आमकां ह्या फेरीच्या वेळार आसतले. अँड दीस द होल इनिशिएटीव ऑफ गव्हर्मेंट इज आमकां बॅक्ड बाय अ सॉलीड चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या आशिर्वादान इतकें फंडींग. म्हणजे आमी फंडींग जरी केलें ना पूण आयडियाज हे फंडींग म्हळ्यार हे डायरेक्ट म्हाका दिसता कंपनीन घातलेले इन्वेस्ट. सादारण ते 25 crores इन्वेस्ट केल्या स्वताक एका फेरी, दोन्ही फेरीक मेळून, कळ्ळें न्ही. ईच ऑफ दीस फेरीज वूड कॉस्ट समथींग लायक 13 crores ईच. आनीक ह्या हातूंतल्यान ते वी हॅव अ टाय अप अंडर मेमोरंडम MOU सायन्ड फॉर 5 years ना. ओके 5 years मेंबर. आणि एक गोष्ट खरेंच परत एक फावट हांव लोकां खातीर सांगपाक सोदता, अरावंड 70+ crore रुपीज हांगासर स्पेंड जातलो ओवरऑल. गोंयचो जो आमचो फेरी जी सिस्टम आसा ती ट्रॅकार हाडपाक किंवा ती चलोवपाक, आनी फक्त मेळटाले 50 to 60 lakhs रुपीज आमकां मेळटाले आनी म्हणजे गव्हर्मेंटाक मेळटाले. सो हाजेर म्हाका दिसता आमी विचार करपाची गरज आसा. एक हो रूट सद्या हांगासर चोडणा ते रिबंदर हांगासर सुरू जाल्लो आसा. आमी बरे तरेन वापर करुया आनी बरो रिजल्ट गव्हर्मेंटाक मेळटा, आमकां सगळ्यांक मेळटा, हाजेर विचार करुया. वी आर एट दी फर्स्ट रोरो फेरी ऑफ गोवा, चोडणा ते रिबंदर.
14 तारखेच्यान सुरू जावपाची आसा. मुजरत येवचे आणि तुम्ही ताचो आस्वाद घेवचो. पूण ताच्या पयलीं सर समजा पासीस घेवपाक जाय जाल्यार खंय घेवपाक मेळटले, कशें घेवपाक मेळटले? आमच्या बरोबर डायरेक्टर आसा ऑफ इनलँड वॉटरवेज. सर, कशे पासीस हे करप? आमी 14 तारखेच्यान आमची POS मशीन्स हांगा इन्स्टॉल जातले. म्हणजे लोक घेवन आसतले, डिजिटली पेमेंट करूं शकता. आणि आमचे ॲपय आमी ओपन करता सोमारच्यान मंगळारच्यान. आमचो R&Dचो ॲप आमी ओपन करता. ॲपाचे वयल्यानय पेमेंट करपाक जातलें. ओके. सो जेन्ना तुमी ह्या फेरीचेर येतले तेन्ना हांगासर तुमकां तांचे मनीस मेळटले विथ पॉज मशीन, POS सिस्टम घेवन सगळे हांगासर आसतले. सो तुमी डिजिटली पेमेंट करपाक शकता. म्हयन्याचे पासीस कशे जाय तशे तुमी काडपाक शकता. अँड वन ऑफ द बेस्ट सर्विसीस आमकां पळोवपाक मेळटली. तर आमी रिबंदर थीं जे कंजेशन जातालें रस्त्याचेर उरताले, आमी स्पेशली ती बँक आसा तातूंत भितर बरें सॉयल घालून ती एक व्हडलो रॅम्प केल्लो आसा. परत एक फावटी म्हणजे सादारण ते आमी 25-30 व्हेहिकलांक रावपा सारकी जागा थंय केल्ली आसा, सो दॅट दे वील नॉट क्रिएट एनी प्रॉब्लम फॉर दी अदर फोंडा हाजेर रस्त्याचेर. कॉन्क्रीट घालून आमी द बेस्ट एक 5-6 दिसां भितर आमी हो रस्तो करून घेतिल्लो आसा. सो जेन्ना ते लोकांक कोणाक त्रास करचे ना आनी अशें हेंय केल्लें आसा. बोथ दीस वील बी इनॉग्रेटेड ऑन मंडे. सर, एका म्हयन्यान परत मेळया आणि म्हाका दिसता परत एक फावट जो रिव्यू लोकांचो रिव्यू कितें आसा तोय घेवया. अँड जर मातशें आमकां जर खर्च करचे पडटले थोड्या प्रमाणात, जे 10 रुपया आसा ती 15 रुपया केल्ली आसा फॉर 4 व्हिलर. जर तुमी पास काडलेले आसा जाल्यार, नाजाल्यार तुमी एकदां जर येतले जाल्यार 30 रुपीज तुमकां पे करचे पडटले. हे मातशें लक्षान घेयात. 2 व्हिलर आणि तुमकां पॅसेंजरा खातीर हे फ्री आसतली. ही सद्या अपडेट आसा. आणि सर आमच्या बरोबर आशिल्ले, देव बरें करूं सर, तुमी टायम दिलो म्हूण. अँड थँक्यू सर तुमच्या सर्विसा खातीर. कारण तुमच्या ह्या स्वप्ना खातीरूच म्हाका दिसता एक टायम कन्ज्युमींग जो आसा, कारण खूब टायम वाचपाचो आसा लोकांचो डेली यो वच करप्यांचो. आणि त्या खातीर देव बरें करूं सर. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सचिन, थँक्यू प्रायम. थँक्यू.